पोरण्या गोंयचे आदले सरपंच विशाल वळवयकार आनी कुमारजुवेच्या तांच्या हेर समर्थकांनी सोमारा काँग्रेस पक्षांत प्रवेश घेतलो. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान पक्षांत तांचें स्वागत केलें. आरटीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान चीफ रिपोर्टर कॅन्झील रॉड्रिगीस आनी गौतम शिरोडकर. आज ह्या वेळार म्हाका सांगून दिसता की हो जो आमचो तरुण तरणाटो आसा, जशें राहुल गांधीन तरुणांक वाव दिवपाचें ठरयलें आनी कुमार आमच्या ह्या गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचेर गिरीश चोडणकर यांची नेमणूक केली ही एक आनंदाची गोष्ट आनी खरोखरच सगळ्यांक गोंयच्या तरुणांक सुखावह करणारी गोष्ट. 106 सीट येवन सुद्दां बीजेपीचे काँग्रेसीन तांकां सरकार करून सत्ता स्थापन करून दिली ना. तशेंच युवा अध्यक्ष आमचे राहुल गांधी हे युवांक चान्स दिता, अशें त्या खातीर तशेंच फुडें गोंयान काँग्रेसीक युवा लोकांक चान्स मेळटलो, तशेंच आमचे विशाल बाबा फुडें चान्स मेळटलो आनी काँग्रेसचें सरकार गोंयांत फुडलें हेका जातलें. त्या खातीर आमी काँग्रेसीन प्रवेश केला, त्या खातीर आमी काँग्रेसी बरोबर रावतले अशेंच हे म्हाजे दोन शब्द सांगता आनी हे दोन शब्द सोंपयता. माझे कार्य फुडें आसा ते काँग्रेस पक्षाक योगदान दितलो. एक सामान्य काँग्रेस पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून हांव काम करतलो. पक्षान दिल्ली जबाबदारी हांव कितें जबाबदारी घेवपाक तयार आसा आनी ती निश्ठान आनी प्रामाणीकपणान करतलो आनी काँग्रेस पक्षाचे कुमारजुंव्या मतदारसंघान म्हाजें कार्य फुडें दवरपाचें हांव वचन आमचे माननीय गोवा प्रदेश कमिटीचे अध्यक्ष गिरीश श्री गिरीश चोडणकर आनी हांगा दिता. हे जे सरकार ज्या तरेन चल्ला ते पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो तमाम वर्ग हो नाखूश जाल्लो आसा. ह्या सरकारान एम्प्लॉयमेंट प्रॉमीस केल्लें, केंद्रान मोदीन प्रॉमीस केल्लें, राज्यान ह्या सरकारान प्रॉमीस केल्लें, तें आयज कांयच जायना. आयज फ्रस्ट्रेशन येता गोंयच्या तरणाट्यांक, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज ना, जॉब्स ना, जॉब्स आशिल्ले मायनींग सारके क्षेत्रांतल्यान ते आयज निकामी जायत गेल्ले आसात. आयज प्रचंड फ्रस्ट्रेशन गोंयच्या तरणाट्यां भितर येता आनी तें फ्रस्ट्रेशन तर उक्तें हाडटले जाल्यार म्हाका दिसता आमकां आनी तरणाट्यांची ह्या पार्टीक गरज आसा. The reason for me to be here today is with Mr. Vishal Valvaikar because I am a dedicated Congress worker. हांव काँग्रेसीन खूब वर्सां सावन आशिल्लो आनी काही लोकां बरोबर आशिल्लो, तर आमकां ती एक मोटिवेशन किंवा आमकां एप्रिसिएशन मेळोंक नासलें, ताका लागून आमी फाटीं रावलेले. पूण आयज अशें दिसलां की खंय तरी आमकां हांगासर विशाल बापाच्या थ्रू खंय तरी सपोर्ट मेळलेलो आसा. ताका लागून हांवें हें इनिशिएटीव फुडें घेतलां की काँग्रेसीक आमच्या कुमारजुंवें कॉन्स्टिट्युएन्सीन फुडें घालपाची.